Mogachano, XINPYÊNTLIM MÔTYAM AIKUNK TUMKA SWAGAT. Eklo professor, MOTYICHER JAWPI TAAN KASO HATAALOP ACHER EK ULOP DITALO. HATANT UDKACHO EK GLAS TAANE GETLO ANI TANTUN UDAK ASLE ANI TAANI शिकप्यांक विचारले या उदकाच्या ग्लासचे वजन कितले आसू येता दुसरे दुसरे भुरग्यांनी दुसरी दुसरी जाप दिली कोणे म्हणले 100 ग्रॅम आसू येता कोणे म्हणले 150 आसू येता कोणे म्हणले 200 आसू येता आणि कोणे म्हणले चडान चड 250 ग्रॅम आसू येता तेदना प्रोफेसर तांका म्हणता या उदकाचे ग्लासचे वजन कितले असा हे महत्त्वाचे नाही त्यांना शिकपी ताका विचारतात सर तुवेंच आमका विचारले या उदकाच्या ग्लासचे वजन कितले ते आणि आम्ही तुमका जाब दिली आणि तुम्ही म्हणता ते महत्त्वाचे नाही तेदना तो हासून म्हणता वय हांव तुमकां आतां सांगता आनी ताणें उदकाचो ग्लास असो धरलो पयस असो आनी ताणें म्हणलें वो जर ग्लास हांव असो धरतां एक मिनूट धरतां बरें आसा सुमार मागीर एक 15 मिनटां धरतां म्हाका उदकाचो ग्लास जड लागतलो आनी मागीर हांवें एक वर घेतलें आनी जड लागतलो 4 वरां जर धरलें सामकोच आतां हात इतलो दुखतलो तो ग्लास सोडून दिवपाचो असो जातलो आनी जर हांवें हो ग्लास एक दीस मेरेन असो धरलो तुमकां मागीर एमर्जन्सी फोन करून ॲम्ब्युलन्स व्हरून म्हाका हॉस्पिटलाक व्हरचें पडटलें कित्याक म्हजो हात घट जाल्लो आसतलो उदकाचे ग्लासाचें वजन एकूच हांव एक मिनीट धरूं 15 मिनीट धरूं एक वर धरूं 4 वरां धरूं वा कितलीं वरां धरूं वजन एकूच पूण ग्लास जड लावंक लागता केन्ना कितलो वेळ हांव तो ग्लास धरून रावतां ते प्रमाणे ग्लासाचें वजन म्हाका जड कशें लागता आमच्या जिवितांत कांय वस्तू आमकां जड लागतल्योच देखीक पळयात हांव म्हजे भितर राग घेवन बसता आतां एक थोडो वेळ तुवें राग घेवन बसलो बरें तितलें तुका कांय वायट जावचें ना पूण तो राग तूं वरांचीं वरां दिसाचीं दिसां म्हयन्याचे म्हयने वर्साचीं वर्सां तुजे भितर तो राग तूं दवरताय शिजयताय कितें जातलें तुजें जिवीत सगळें रागानूच पाड जातालें रागा भरीत जातालें मागीर तुजे मतीक शांती ना आनी शांती ना म्हणटच तुजीं उतरां रागाचीं तुजें तोंड रागाचें तुजी वागणूक चाल रागाची सगळेंच राग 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 कोणाक नश्ट जातलो पयलो म्हाकाच जातलो कित्याक हांव राग घेवन बसलां आनी मागीर म्हजे भोंवारी कोण आसात म्हज्या घरांत कोण जियेतात तांचेरय तो परिणाम पडटलो हांव तांचेर रागार जाता ती म्हजेर रागार जाताली तांचें जिवीत कोडू हें पळय एक व्हायरस राग घेवन बसप आनी तो पसरप व्हायरसा भशेन तो दुसऱ्यांक दिलो ती
आनी कोणाक दितात अशें पळय तो राग पसरता मागीर त्या घरांतूच शांती ना सगळ्यांची जिवीत पाड म्हाका दुसरी एक संवय आसा हांव सिगार ओडटां परत्यान आतां एक सिगार ओडली बरें आसा समजूं येता तूं दिसाक एक पॅकेट न्हय दोन पॅकेट न्हय तीन पॅकेट सिगारां ओडताय कितें जातलें परत्यान तुजें जिवीत पाड तुजी भलायकी पाड तो सगळो धुंवर निकोटीन तुज्या पप्सांनी वचून बसता सिगार ओडून तुका कसलोच फायदो ना हें आमकां कोणी दोतोर सांगूं शकता म्हजी भलायकी पाड मागीर म्हज्या घरांत फकत सिगाराचोच वास घरांत आसल्यांक पयले त्रास जातात आनी चड करून फ्लॅटांनी रावपी आसात तांकां चड त्रास कित्याक फ्लॅटांनी दारांत बंद दवरचें पडटा बंगल्यांनी तरी दारां उक्तीं आसतात फ्लॅटांनी तशें दार उक्तें दवरून कोण बसना सगळो भितर तो धुंवर ते पडदे आसात तो वास ते पडदे ओडून घेतात आनी कितें बेडशीट आसात आनी कितें आसा सगळें ते धुंवर ओडून घेतात तो वास घरांत धुंवराचीच घाण आनी घरांत आसल्यांक मागीर त्रास तांकां मागीर खोंकली सुरू जाता आनी ल्हान भुरगीं आसा जाल्यार मागीर विचारूं नाका तांची भलायकी पाड सिगरेट ओडतल्याचें जिवीत पाड आनी त्या घरांत आसल्याचें जिवीत पाड आनी मागीर त्या घरांत कोण येता तांकां कसलो वास मारतलो सिगाराचो आनी थोड्यांक तें आवडना पूण तुज्या घरांत मागीर थोडीं मनशांच येवचीं ना कित्याक तांकां तें आवडना तो वास आवडना थोड्यांक आसा संवय सोरो पिवपाची आतां इल्लोसो तुवें घेतलो जेवणा वेळार बरें आसा पूण तुका सकाळीं उठतना सोरो जाय तुका केन्ना सोरो पिवपाची आशा येता तेन्ना तूं सोरो पियेता सकाळीं तेन्ना सांज वरे तूं पियेता परत्यान कितें जातलें काम करूंक जावचें ना मागीर थोड्यांची तकली फिरता तूं कितें कितें उलयताय गाळी संवताय अशें जावं येता वा थोडे जाण सोरो पितले आनी वगो न्हीद काडटले मागीर तूं कामाक वचनाय कांय ना दुडू पिड्यार परत्यान घरांत आसल्यांक शांती ना कित्याक तुका घरचें पळोवंक मागीर ताकोतय ना आनी वेळ ना कित्याक तूं सोऱ्यांतूच बुडलो आसताय परत्यान तुजें जिवीत पाड तुज्या कुटुंबाचें जिवीत पाड आनी मागीर तुज्या घराक कोण येतलो बेबदेच येतले कित्याक तांकां आवडटा सोरो आनी तूं तांकां दितलो आनी तूं तांच्या वांगडा बसून पियेताय बरी मनशां तुज्या घरांत कोण येवचीं ना कित्याक तुका तांचे कडेन उलोवंक ताकतच ना आनी तुजें उलोवणें वेगळेंच आसतलें तूं कितें उलयताय तें तुकाच खबर ना परत्यान तुज्या जिविताची देसवाट तुज्या कुटुंबाची देसवाट सगळें देसवाट अशें पळया ह्यो वायट संवयो आसात पळया त्यो कितलो वेळ आमी आमचे भितर दवरता तितलें लुकसाण आमचें जाता त्यो जाता तितल्यो वेगी काडून भायर मारूंक जाय तेन्ना आमचें जिवीत बरें फुडें वता तर आमी आमच्या जिवितांत कितें वांकडे तिंकडे आसा तें वेगीच भायर घालून आमचें जिवीत सारके वाटेर हाडचे मनशां जावया देव बरें करूं आनी भोग आसूं